आता पयर आमी आमगे कुडचडे फ्रंट लॉन्च केलेले ताका लागून ते मेमोरेंडम आमगेले इन्चार्ज जो आसा तो फायर सर्विसाचो तेका दिवपा आयले आनी तांकां आमी आमगेलो सपोर्ट एक्सटेंड केला आनी तेणें आमकां सांगलां कितें हें फॉरवर्ड करतलो आनी मुखार समज कितें कॅज्युलिटी जाय म्हळ्यार कितें समज गरज पडली कितें जालें जाल्यार आमकां कॉन्टॅक्ट करतलो आनी हो पावस जो आसा तो आमी आनी फायर सर्वीस सगळे दोगांनी मेळून आमी पावसांतल्यान बरे भशेन थ्रू जावचें इतलोच हाजें हें. सो हे जे इनिशिएटीव हाडपाचे म्हणजे इंटेंशन कितें? इंटेंशन मरे एवरी इयर आमी पावसा पळयता कितें रस्त्यार बिस्त्यार झाड पडटा ती क्लियर करपाक खूब टायम वता, कोणाल्या घरार पडटा, हाजेर पडटा ताजेर पडटा, खूब टायम वता आनी आमगेल्यो ज्यो इमर्जन्सी सर्विसीस आसा फॉर एक्झाम्पल फायर ब्रिगेड धर तूं आनी कितेंय धर तूं ती एक 5-10 मिनटां जी डिले जाता दॅट इज मॅटर ऑफ लायफ अँड डेथ म्हणपा जाता. एक 5 मिनटां पयलीं समज डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत एक कोणी मनीस पावलो जाल्यार तो मनीस जितू उरपाक शकता, पूण ती 5 मिनटां डिले जाले जाल्यार तो मनीस तेन्ना एक्सपायर जावपाक शकता. सो ताका लागून फूल ना पाकळी आमच्यान कितें जाता तें आमी सर्वीस आमच्या फायरा दितले आनी हांव लोकां फुड्यान मागता जाता तितले चड लोकांनी यूथ स्पेशली आमकां येवन जॉयन जावचें आपूण जावन आनी हो इनिशिएटीव मुखार व्हरया. दीस इज नॉन पॉलिटिकल नॉन रिलिजियस, हेका कांय ना, हें कांय ना, वी डोंट हॅव एनी कॉन्स्टिट्यूशन, आमचे ऑफिसय कांय ना, हो आमचो एक पब्लीक मुवमेंट भितरल्या भितर आनी आमकां अशें दिसता की प्रत्येक मनशाणें काळीज म्हणल्यार आमचें ऑफिस म्हणून. आयज कुडचरीम फ्रंट ह्या नांवा सकल काही कुडचडेचे भुरगे लिडेड बाय दत्तराज राऊत देसाय हे सगळे भुरगे आयज आमकां मेळपाक येयले. तेणी एक निवेदन दिलां की पावसाक जेन्ना खूब कॉलां जाता तेन्ना एक्सेसीव जर कॉलां जालीं आनी आमची गाडयो जर फूल बिजी आसा जाल्यार तेणी जे लोकल तेंचे भुरग्यांची जे आमकां नांवां दिलात तांकां आपोवचें आनी ते एक कॉर्डिनेशन करून आमी पब्लिकाक हेल्प करतले अशें म्हणून तेणें आमकां एक मेमोरेंडम दिल्लें आसा. ताजे बरोबर आमी तांकां विचारलें की तुमचे कडेन इक्विपमेंट कितें आसा, जाल्यार तेणी म्हटलां की चेन सॉ कटर, त्याच बरोबर कितें तेंचे जीप आसात 4x4 आनी कितें हेवी हेजेर टेरेनाचेर चडपाक किंवा ज्या जाग्यार फायर टेंडर वचपाक शकना त्या जाग्यार वचपा सारक्यो अश्यो तेणी कितें गाडयो कितें मॉडिफाय केला अशें म्हणटात ते. आनी प्लस तेणी कितें तेंचे कितें भुरगे आसात पळय अशें झाडां कट करपाक किंवा कितें सेव करपाक तेजे बरोबर जॅकेट्स आनी इक्विपमेंट तेणी हाडला अशें म्हणून तेणी सांगलां. सो तांचें मेमोरेंडम आयज आमी घेतलां आनी हें मेमोरेंडम आमचे सिनियर ऑफिशलां कडेन आमी फॉरवर्ड करता आनी जें आमकां डायरेक्शन मेळटलें त्या प्रमाणे मुखारलो आमचो काम सुरू जातलें.